आयज आमी हांगा खंडेवाळ बेतोडा जंक्शनाचेर आसात आनी हांगा आमी म्हजें नांव ज्ञानेश्वर खांडेपारकर. त्याच प्रमाणे हांगा आमचे बेतोडा पंचायतीचे स्थानीक हांगा आसा. ते स्थानिकाच्या वतीन सगळ्यांत पयलीं हांव रिपोर्टराचें हांगा स्वागत करता. आयज आमी हांगा जे जमलेले आसात ते हांगा एक सिग्नल जे आसा सिग्नलाक लागून हांगा जमलेले आसात. जानेवारी म्हयन्याक 29 तारखेर बेतोड्या पंचायतीचे सरपंच मधू खांडेपारकर हेणे एक प्रेस घेवन सांगलें की फेब्रुवारी म्हयन्या सोंपता म्हटल्यार हांगा सिग्नल चालू जातलें म्हणून. पूण आयज पर्यंत फेब्रुवारी म्हयन्याचे आयज 28 तारीख आयज पर्यंत हांगा सिग्नल चालू जाल्लें ना ते हांगा सिग्नलाचें कामूय स्टार्ट जाल्लें ना. अशे पद्दतीन हो मधू खांडेपारकर जो सरपंच आसा बेतोड्या पंचायतीचो हो फक्त हांगा आश्वासनां दिता आनी फक्त हांगा फोटीपण उडोवपाचें काम तो हांगा करता. आयज हे सिग्नल बसोवपाक जाय म्हणून आमगेली 8 ते 9 वर्सां आमी हांगा बेतोड्याचे ग्रामस्थ आसा हेंची मागणी आशिल्ली आनी म्हाका दिसता 2019 हेजो प्लॅन जाल्लो आसा आनी तेच्या नंतर डिझायन करून 2022 हेजो टेंडर जाल्लो. हो सरपंच सांगता की आपणें हांगा पेपर वर्क जे आसा ते सगळें आपणी कंप्लीट केल्लें आसा म्हणून. हे सरपंचाक आमी विचारपाक सोदता की हो नॅशनल हायवे तुवें कितें तेजें पेपर वर्क केल्लें आसा. कारण 2019 ते 2022 म्हाका दिसता तूं सरपंच आशिल्लो काय ना आमकां खबर ना. जाल्यार तूं खंयच्या आदाराचेर हें सांगता की हांगा सिग्नलाचें प्रत्येक काम हें जें आसा तें तुवें केल्लें आसा म्हणून. पेपर वर्क जें आसा तें खंयच्या आदाराचेर तुवें सांगलें की कंप्लीट जाल्लें आसा म्हणून. कारण हें जें काम आसा हें नॅशनल हायवे आसा हें वयल्यान काम जाल्लें आसा. तूं सरपंच जो आसा हो आयज आमदार जसो उलयता ते प्रमाणे हो सरपंच आयज हांगासर उलयता. ते जे पंचायतीचे अंडर काम येता ते एक्चुली तेणी पळोवपाची गरज आसा. आयज हे कॅमेरा तुमकां दिसता हांगा आयज 4 कॅमेरा आसा. 4ूय कॅमेरा जे आसा ते बंद पडलेले आसात आनी तेजें उत्तर जें आसा तें अशें आसा की पंचायती कडेन तो पयशे ना म्हणटा. ते मेंटेनन्स करपाक तुजे कडेन कॅमेराचे पयशे ना जाल्यार तूं हे सिग्नल बसोवपाचें तूं खंयच्या आदाराचेर तूं आमकां आश्वासन दिता हें आमकां आयज लोकांक खरें तर कळपाची आयज गरज आसा. हो सरपंच जो आसा तो फक्त हांगा स्क्रॅप यार्ड तेणें सांगलेलें की आपूण जेन्ना सरपंच जातलो तेन्ना स्क्रॅप यार्ड जे आसा टोटली आपूण बंद करतलो म्हणलेलें. पूण आयज स्क्रॅप यार्ड जे आसा ते हांगा आयज स्क्रॅपा वाडत गेल्ले आसा. 4 ते 5 स्क्रॅप यार्ड हो सरपंच जाले उपरांत नवीन सुरू जाल्ले आसा. त्याच प्रमाणे ज्यो रिवोक स्टॉप दवरलेल्यो एनओसी त्यो एनओसी तेणी रिन्युवल केल्ले आसा स्क्रॅप यार्डाक. म्हणजे आमकां हे कळना की एका स्क्रॅप यार्डाच्यान एका कितें इन्कम मेळटा काय ते पंचायतीक कितें इन्कम मेळटा हें खरें तर आयज सरपंचान सांगपाची आमकां आयज गरज आसा. पंचायत मंडळ जें आसा 10 जाण म्हाका दिसता हे 10 जाण पंचायत मंडळूय ताका सपोर्ट करता आनी ताका लागून हे पंचायत मंडळ आयज हांगा टोटली फेल्युअर जाल्लें आसा अशें आमकां तरी दिसता. कारण हो जी आश्वासनां खोटी दिता तेन्ना हे आश्वासनां जी दिल्लीं आसा हांगा तेणी जे आमकां सिग्नल बसयता म्हणलेले ते आयज सिग्नल कित्याक बसोना हें एक्चुली खरें पळोवपाक गेलें जाल्यार आयज हें तेंच्यांनी विचारपाची गरज आसा. पूण पंचायत मंडळ आयज कांयच उलयना. तुमकां सांगपाक खूब वायट दिसता की बरे पंचायत मंडळ बरे पंच आमच्या पंचायतीन आयज आसा. जशें की माजी सरपंच दुर्गाप्रसाद वैद्य आसा, माजी सरपंच चंद्रकांत सामंत आसा, माजी सरपंच आमचो उमेश गावडे आसा. उमेश गावडे तर म्हाका दिसता गेली 35 वर्सां पंचायत मंडळाचेर आसा. उमेश गावडे हांव तुका विचारपाक सोदता की 35 वर्सां गेली तुजे कारकिर्दीन असो सरपंच तुवें पळयला काय कितें? आयज पर्यंत तुमचो एक पंचाचो कोणाचो कांयच तुमी प्रेस दिना, कांयच तुमचे रिप्लाय ना. जाल्यार आयज ह्या पंचायतीन कितें चल्लां हें आमकां आयज ह्या सरपंचाक विचारपाची गरज आसा. आनी दुसरी एक लास्ट गजाल तुमकां सांगता हे जे आसा हे पंचायत मंडळ जे आसा हेजो एक कोण तरी गॉडफादर आसा जो खंय तरी तेच्या घरा कडेन वचून बसला किंवा देवळान बसला जाल्यार खंय तरी गडार वचून बसलेलो आसा आनी थंयच्यान तो रिमोट थंयच्यान चालू करता. जे चॅनल तो थंयच्यान लायता तेच चॅनल आयज तेंच्यांनी पळोवपाची हे पळयतात. हांकां गट्स ना, हांकां खरें तर गट्स ना की दुसरो सरपंच करपाची किंवा दुसरें चॅनल पळोवपाचें. ताका लागून हांव हे सरपंच हे पंचायत मंडळ आसा हे खंय तरी निश्कर्श जाल्लें अशें आमकां दिसता. हांव देवेंद्र च्यारी उलयतां. आयज आमचे ग्रामस्थ आनी तुमकां घेवन आमी आयज हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार आयज आमचो हायवे मार्क जाल्लो आसा. ह्या हायवे खातीर आमचो जो पळय लोकल रोड आसा इंडस्ट्रीन गेल्लो आसा त्या रोडा खातीर सगळे आमच्या गांवच्या लोकांक तेजे सिग्नल नाशिल्ल्या कारणान भरपूर त्रास जाल्ले आसा. आनी सिग्नल म्हणजे कित्या खातीर जाय पडटा गांवांत जे पळय लोक आसा पळय ते गाडयो चलोवपा खातीर जांकां प्रॉब्लेम जाता मेन रोडान जे पळय गाडयो येता ते रस्त्या वयल्यान रावना ते फास्ट वयता आनी गांवच्या लोकांक तेजे पासून धोका आसा. कितलेशेच एक्सिडंट हांगा जाल्ले आसा. पूण आमचो जो पळय सरपंच आसा हो निश्क्रीय कामाचो आसा. सरपंचाक आमी 1000 खेप जरी सांगून पंचायतीन सांगून पळयले ताका स्पेशल भेटोवन पळयलें तरी तें काम करपाचें करना. फक्त तो आमकां आश्वासनच दिता. पयर सुद्दां तेंच्यांनी म्हाका दिसता हांगासर येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली काय खबर ना आमकां. पूण तो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन कितें सांगता आपूण अमकी कामां करता तमकी कामां करता. पूण कामां करता ही फक्त तेज्या तोंडांतल्यानूच आयकोपाचें आनी तेजें फक्त लोकांनी जें कितें उलयलां त्या लोकांनी आयकून लोकांक समाधान मानून घेवपाचें. तेज्या बरोबर जो पळय पंचायत मंडळाचो जो पळय गट आसा तोवूय निश्क्रीय दर्जाचो आसा. कित्याक आयज आमी पंचायतीक कितलेशेच ग्रामसभेक एटेंड केल्यो. ग्रामसभेक आमी एटेंड केल्ल्या कारणान आमकां सेक्रेटरी आनी सरपंच हे दोगूच जाप दिता
ते दोगी जाप अशें दिता की आमी जी कितें कामां हेंचे कडेन मांडलेली आसात जवळ जवळ 1.5-2 वर्सां पयलीं ती कामां फक्त आमी आयज करतले फाल्यां करतले इतलीच उतरां आनी तीय उतरां कितें आमी ह्या कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन नोटीस धाडलेली आसा तुमचें कळयल्लें आसा पूण कसलेंच काम आमचें तरी अजून मेरेन तरी तेणी केलें ना आमच्या पर्सनल सरपंचा कडेन कांयच वायट ना पूण आमकां जे ग्रामस्था खातीर कांय गोश्टी जाय त्यो केल्यो ना फाटल्या दिसांनी आमी टॅक्साचे विशय काडलो तेजेर उलयलें ना फक्त आमकां आश्वासनां दिता की तुमचें करून घेवया म्हणून कचऱ्या प्रकल्पाचे हेजेर फक्त 5 दिसाचें काम आसा म्हणून सांगलेलें ताणें पूण 5 दिसाच्या जाग्यार आज जवळ जवळ 2 वर्सां कंप्लीट जाय दिली पूण आमी जेन्ना हे आमचे इशू एवरी मिटिंगेक 3 म्हयन्याचे मिटिंगेक जेन्ना ग्रामसभेक घेवन वयता तेन्ना तो आमकां कितें सांगता आमच्या सगळ्या प्रश्नाचेर तो स्टडी करता आनी फाटल्यान कितें सांगता आमचो तुमगेलो प्रश्न येयलो की ना आमकां सांगता तुमच्या प्रश्नाचेर पळय आमी अमक्या मनशा कडेन उलयल्ले आसा तेणी म्हाका थोडे दीस राव सांगला राव म्हणजे नेमकं थोडे दीस कितें हेज्या पयलीं 1.5-2 वर्सां पयलीं सांगलेलें फक्त कचऱ्या प्रकल्पाचें 5 दिसाचें काम उरलेलें आसा म्हणून पूण 5 दिसाच्या कामाक 2 वर्सां जेन्ना डिले जाता तेन्ना सरकारी खंयचीच यंत्रणा ताका विचारिना हें कित्या खातीर उरला काय म्हणून जेन्ना सरकारी यंत्रणा जागी जातली आनी तो प्रकल्प जेन्ना कंप्लीट जातलो तेन्नाच आमच्या ग्रामस्थांक ताचो न्याय मेळटलो कित्याक तर आयज आमच्या कचऱ्या प्रकल्पा खातीर पंचायती पासून जो पळय कचरो मुन्सिपाल्टीक व्हरता तेचे वर्साक लाखो पयशे खर्च करचे पडटा पंचायतीक गोवोरमेंटान गाडी दिल्ली आसा ती गाडी थंय धूळ खायत पडलेली आसा हांवें गेल्ले मिटिंगेक तांकां सांगलें ती गाडी स्क्रॅपाकी विकत आनी तुका कितें कॅमेरा सुद्दां रिपेर करपा खातीर तेजे पयशे मेळटले म्हणून ना जाल्यार कित्याक ती गाडी काय तशी दवरून ना त्या म्हणटा ड्रायव्हर मेळना तांकां एकट्याकूच ड्रायव्हर मेळना काय बाकीच्याकूय मेळना हें आमकां खबर ना पूण अश्यो गजाली जेन्ना हो सरपंच करता तेन्ना तो कामाच्या लायकीचो जाल्यार आमकां दिसना तेन्ना ह्या सरपंचान हेज्या मुखार तरी ह्या आमचे अश्यो ज्यो अडचणी आसा तेजेर योग्य अशी कारवाई करून ज्या लोकां मेरेन जे कितें पावयल्लें आसा ते लोकांक पावोवचें जे लोकांच्यो अडचणी आसा त्यो पयस करच्यो इतलीच आमची तेंच्या मुखार मागणी आसा देव बरें करूं हांगा हे जे 4 लेन जाल्ली आसा पळय आनी जो लोकल रोड बेतोड्या वता आनी फोंडा सिटी वता हांगा जंक्शनाचेर जंक्शन प्रॉपर मार्कींग केल्लें ना प्लॅनिंग ना त्यामुळे ते खूब व्हडलें वायट जालां आनी खंयचीय गाडी खंयच्या वटेन डायवर्ट जाता आनी लोकल जी लोक आमचे बायलो स्पेशली ज्यो बायलो आसा पळय ज्यो कितें सामान घेवन फोंड्या बाजाराक वता तांकां क्रॉस करपाची एक भरपूर डिफिकल्टी जाता आनी हेचेर लोकल सरपंचान आश्वासन दिलें लोकल आमदारान मिनिस्टरान आश्वासन दिलें पूण आज पर्यंत हितून कांयच डेव्हलपमेंट जावना जर बेगींतले बेगीन हेणी सगळ्यांनी मना पासून लक्ष घालून हे बेगीन करचें कित्याक फॅटल एक्सिडेंट हांगा खूब फावटी जाल्या 2-3 प्लस बारीक बारीक एक्सिडेंट हांगा जायत आसता तेन्ना प्रॉपरली प्लॅनिंग करून हे बेगीनले बेगीन काम कणीक लावचें अशें आमची अपेक्षा आसा बारीक एक सर्कलाची तरी गरज आसपा जाय इतकी डेंजर पोजिशन आसा हांगा ते डिवायडर घातल्या ते अर्दकाकूच घातल्या ताचे कंप्लीट कर ते जातले इतके बेगीन कंप्लीट करचे तशेंच मुखार ते बडबगार जंक्शन आहा ते मदली खांबा आसा गटार मारला तुमी चडशे रिपोर्टरान ते पळयला आसतले गटार मारला आनी पंदे रस्त्यार सोडला म्हळ्यार मुखार तेणी स्टॉप केला कित्याक स्टॉप केला ते तांकांच खबर ते आमी कांय खबर ना हो मोजू आतां कितें म्हणटा फेब्रुवारी पर्यंत आपूण करता म्हणटा तेणी आमकां आश्वासन दिलें आमी मिडियाकूच सांगलें आतां तो कितें म्हणटा काल तेणी प्रेस घेतल्या आज म्हणटा कितें मार्चा पर्यंत करता खंयचे 25 काय 26 ते आमकां कळना 25 करतलो काय 26 करतलो तेंय आमकां खबर ना तेन्ना हांव म्हणटा तुजे कडेन तर कामां जायना खंय देवस्थान कर आनी ती तर कामां तरी करून घे कारण तो अशेंय म्हणटा आपूण आपल्याच्या अगेन्स्ट कोण उलयता पळय ताका आपूण काबार करता म्हणून कित्याक फक्त ते सिग्नलां बसोवपा ती काबार कर इतकेंच म्हाजें सांगपाचें डिमांड कितें तुमगेलो डिमांड सिग्नल नमस्कार आमी आयज आसा ते जे बेतोड्या जंक्शन आहा थंय आनी ह्या दोनी एक सायडीच्यान हो हायवे गेल्लो आसा एक सायडीच्यान बोरगी त्याच प्रमाणे हे सायडीच्यान अमिगोस आनी हो मोदी जो रस्तो आहा हो बेतोडा गांवांत गेल्लो आसा थंय बेतोडा इंडस्ट्रियल स्ट्रीट आसा पण लोकांची मागणी आसा हांगासर मदीं खंयच जंक्शन आसा खरें पण लोकांक ज्यो हायवेच्यो गाडी येता त्यो म्हटल्यार पयलेल्या कारणान गांवच्या लोकांक हांगा यो वच करपाक त्रास जाता भंय दिसता खुबशे फॅटल एक्सिडेंट हांगासर जाल्यार तेन्ना लोकांनी मागणी केल्ली आसा हांगासर प्रॉपर सिग्नल बसोवचें म्हणून आनी त्याच प्रमाणे गेल्या म्हयन्यान जो बेतोडा पंचायती सरपंच आहा ताणें हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलेलें की आपूण येत्या म्हयन्यान हांगासर सिग्नल बसोवन घेतलो म्हणून पण आतांच हे गांवचे लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन हांगासर एक राग व्यक्त केल्लो आसा सरपंचाचेर आनी पूर्ण पंचायत बॉडीचेर की फक्त
ही पंचायत बॉडी आणि सरपंचा फक्त आश्वासनां दिवपा पुरती आसा ना तर कसली कामां हांगासर गांवांत तेंची जाल्ली आसा म्हणून. तर तेणी गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट केला की हांगासर रोखडेच बेगून बेग एक सिग्नल हांगासर बसोवन दिवचे जेणे करून जे एक्सिडेंट आहा ते कमी जातले आणि गांवच्या लोकांक हांगासर येवपा वचपाक सुरळीत प्रमाण येवपा वचपाक मेळटलें म्हणून. त्याच प्रमाणे जे पंचायतीन जे घडटा सद्या तेका जे लोक आसा ते सद्या सामके बेजारलेले आसा तेन्ना पंचायत मंडळ ही कांयच करिना अशें तेंचें म्हणणें आसा. बेतोडच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.